स्पीकर सर, काल हेजेर डिस्कशन जालें, खूब जाण आमचे कलिग्स आसा तेंच्यांनी उलयले. आतां अनएम्प्लॉयमेंट हो सगळ्यांकून मेजर इशू गोंयांत आसा आनी यूथ तुमी पळयता आसतले गोंयचे यूथ आयज सामके डिप्रेस जाल्ले आसा, कामां मेळना म्हणून. आयज प्रायवेट सॅक्टरान गव्हर्मेंट सॅक्टरान तुमी पळयता गव्हर्मेंटान पासून हजारांनी एप्लिकेशन आसता, प्रायवेटानूय कितलीशीं एप्लिकेशन आसता. आनी आयज गोंयांत 18 इंडस्ट्रियल स्टेट्स आसा. आतां इंडस्ट्रियल स्टेट हाडपाचें कारण कितें आसलें? कारण आसलें की एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय, बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी जनरेट जावपाक जाय. मात स्पीकर सर आतां तें खंयच दिसोन येना स्पीकर सर. आनी जेन्ना काल मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्लो आसा त्या रिप्लायान सांगलां की आमी प्रायवेट सॅक्टरान गोंयकारांक रिजर्वेशन करूंक शकना म्हणून. आतां रिजर्वेशन करपाक शकना एक हें म्हटलं डायरेक्ट स्टेटमेंट जालो, आवट जालो. आतां भुरग्यांनी करपाचें तरी कितें? जेन्ना इंडस्ट्रीन जेन्ना एप्लिकेशन घालता मिनिस्टरान आयकोन घेवपाचें. एक कोणान CV घातली, CV एप्लिकेशन घातलें, थंय काम दिना, भायल्यांक जाय तशें वेकन्सी करता. कोण इंडस्ट्री आसा, खंयची एक इंडस्ट्री आसा ती कंपनी भायर हें करता, इंटरव्यूज कंडक्ट करता, गोंयांत करना. आतां गोंयांत सगळे इंडस्ट्री आसा, गोंयचो रिसोर्सीस यूज करता, लँड आमचो आसा, उदक आमचें आसा, पावर सप्लाय आमचो आसा, रोड ट्रान्सपोर्टेशन आमचो आसा, सगळें आमी दिता, प्रोवायड करता. गोंय सरकाराचो जो पयसो आसा हे डेव्हलपमेंट इंडस्ट्रियल एरिया डेव्हलप करपाक पयसो वयता. मात आमच्या युथांक स्पीकर सर थंय कामात मेळना. जावं धंदो पासून उद्योग म्हणजे धंदो जेन्ना थोडे जाण आतां आजून पासून म्हाका सांगता, कितलेच जाणांक फोन मारता, बसी थोड्यांनी घातलेल्यो बसी काडून उडयता, कॅन्टीन कोणान घातलेले कॅन्टीन काडून उडयता आनी सगळे भायल्यांक दिता. आनी हेजेर जो हें आसा म्हणल्यार एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाचो कंट्रोल म्हणटा तो मात्तूय ना. आनी हेका लागून आजून पर्यंत स्पीकर सर जो डिपार्टमेंटान स्ट्रीक्ट एक्शन करपाक जाय आसलें. आयज कितल्योश्यो कंप्लेनी मिनिस्टरा कडेन वयता, डिपार्टमेंटा कडेन वयता, मात तेजी एक्शन कांयच जायना. आतां भुरग्यांनी म्हटल्यार तरणाटे जे भुरगे आयज पास आवट जाता, कोण ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, इंजिनियरींग करता, टॅक्निकल एड्युकेशन करता, ते करपाचें तरी कितें? आयज ITI जे करता, स्कील डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी, CM खूब फावटी म्हणटा, अपस्किलिंग रिस्किलिंग, ते पासून केल्यार ऑलमोस्ट अकॉर्डिंग टू LQ 30-32% ते कामां मेळटा, बाकी सगळे बेकार उरता. सो अशी जी हें आसा तितून खंय ना खंय 100% आमी आमचेच म्हणल्यार गव्हर्मेंट ITI जे आसा तितूनच्याच भुरग्यांक आमी इंडस्ट्रीन कित्याक लावपाक शकना? कित्याक लागून तो हें करपाक शकना? दुसरें म्हणजे आतां मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्या की करियर कावन्सिलींग, करियर गायडन्स प्रोग्राम, सॉफ्ट स्कील ट्रेनिंग सेशन्स ऑन सिव्हिल सर्वीस कॉम्पिटंट एग्जाम्स, बँकिंग एग्जाम्स प्रिपेरेशन एंड एंटरप्रिनरशीप ओरिएंटेशन प्रोग्राम. हांव मुद्दम विचारपाक सोदता कित्याक हें हांगा बरयलां तेजेर आयकोपाक बरें दिसता, पण मेन म्हटल्यार कितें आसा, ग्रावंड रियलिटी कितें आसा? ग्रावंड रियलिटीचेर इतले प्रोग्राम कांयच जायना. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर मिनिस्टरा कडेन जाय की कितले प्रोग्राम टोटल कंडक्ट जाल्या, कित्याक आजून पर्यंत आमच्या ग्रॅज्युएटेड भुरगे आसा तांकां आजून पर्यंत खबरूच ना. खुबश्या भुरग्यांक आजून पर्यंत खबर ना की कसल्यो कसल्यो एग्जामी आसा, कशें आमी फुडें वयतले हें आजून पर्यंत खबर ना. सो हें जे समज करता नाल्यार ते पयलूच करपाक जाय. जेन्ना फायनल इयराक भुरगे जेन्ना आसता तेन्ना ते प्रोग्राम कंडक्ट जावपाक आनी तांकां पयलूच खबर आसपाक जाय आमी कितें आन्सर करतले. मात तें जायना स्पीकर सर. आनी खंय ना खंय आयज डिपार्टमेंट CMानूय चिंतपाक जाय की भुरगे आयज तरणाटे जे आसा ते करतले तरी कितें? कित्याक जो फेज आसता, जो इम्पॉर्टंट पिरियड आसता, एक 21 वर्सांचेर समज पास आवट जालो, 21 वर्सां जावन मागीर फुडलो पिरियड आसता, 30 वर्सां पासून समज काम मेळना नाल्यार तेंचो फ्युचर म्हणटा तो काबार जालो. ते मागीर सोरो पिवपाक पडटा, ड्रग्स घेवपाक पडटा, आनी कितें वायट व्यसनान पडटा. सो हें खंय ना खंय आमी कमी करतले नाल्यार हो डिपार्टमेंट एग्रेसीव रावपाक खूब गरजेचो आसा आनी एग्रेसिवली काम करपाचें गरजेचें आसा. आनी ताका लागून रिजर्वेशन जें आसा हें खूब गरजेचें आसा. नाजाल्यार स्पीकर सर कोणूय येता दुसरे स्टेटींचे येता, आमी एवरी टायम हें सांगलेलें आसा, दुसरे स्टेटींचे येवन आमचे जॉब्स घेवन वयता. भुरग्यांनी वयचें खंय? दुसरे आतां गोंयच्या भुरग्यांक दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा, दुसरे कंट्रीन वयचें पडटा. तारवटी आयज कितलेशे जाण वेन्जी बाबान सांगलें कितलेशे जाण तारवटी आसा. कित्याक गोंयांत जॉबां आसूंक मेळना स्पीकर सर. फॉर एग्जाम्पल आमी फार्मासिटिकल हितून पळयता आसतले, फार्मासिटी जे फार्मासी पास जाता तांकांच आयज फार्मासिटिकल हितून कामां मेळना. कितलेशे जाण भुरगे आसा, 60 वेकन्सीज हे 60 स्टुडंट पास आवट जाता, तितूनचे आतां कितले 400 पोस्ट धपक्याक एक फार्मासिटिकल कंपनी काडटा. मात तांकां भितूर घेयना. हें खंय ना खंय कंपल्सरी करपाक जाय. कित्याक आमी हांगा शिकयता, भुरगे हांगा शिकोवन कितें बेकार उरता. सो हांव नको, आमी हांगा डिस्कशन हेज्या पयलूय खुबशीं केल्लीं आसा, आतांय करता, फुडेंय करीत उरतले. पण आयज खंय ना खंय आमी समज लक्षांत घेयना की ह्या तरणाट्यांक आयज आमची गरज आसा. मिनिस्टरान लक्षांत घेवपाक जाय, CMान लक्षांत घेवपाक जाय की हांकां गरज आसा. समज आमी हें लक्षांत घेवन एक प्रायोरिटीचेर एक कायदो हाडलो आनी कायदे हाडल्या ते पालन करून खंय ना खंय हांकां स्ट्रिक्ट हे जितले इंडस्ट्री आसा तांकां स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट, जावं ते हॉटेल इंडस्ट्री आसा तांकां स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करपाक जाय की आमच्या भुरग्यांक घेवपाक जाय म्हटल्यार घेवपाक जाय. आयज कित्याक घेयना? आमी सगळे प्रोवायड करता, कित्याक लागून घेयना? आमी भुरगे शिकले, सगळे शिकोन बसून बेकार आसा.
आनी काम विलींग करता, काम करपाक सोदता तरी पूण घेयना. आमच्या फुड्यान कितल्यो सीव्ही येता, मात ते म्हणटा आमी घेवपाक शकता. तेंचे HR म्हणटा आमचे नॉर्म्स आसा. कसले नॉर्म्स आसा स्पिकर सर? गोंयकारांक घेवपाचे नॉर्म्स आसा, गोंयकारांक घेवपाचे ना म्हणून नॉर्म्स केल्ले आसा स्पेशल स्पिकर सर. सो हे आमचेर अन्याय आसा गोंयकारांचेर. सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान CMान मेळोन खंय ना खंय आमचे गोंयकारांच्या भुरग्यांचेर जे अन्याय जाता हेजो खंय ना खंय ठोस उपाय काडपाक जाय. नाजाल्यार अशेंच चालू उरतले, आमी भाशणां दीत उरतले आनी भाशणां दिवन गोंय हें सोंपतलें, गोंयकार सोंपतले आनी गोंयकार तरणाटे जे आसा तांकां भायर वयचें पडटलें.